ला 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 मोगाळ मोजी गोंयकार बाबुयणा कशी तुमी आसा तुमचे पासो सदांच देवा लागीं रोजारान मागता आय लव यू मुगे मोगा बाबुयणान सगळीं तुमी कशी आहाय एकदम बरो हा बरें चलें जिवा बरो वार माता एक सायडीन गरमी चालू आहा हिंगा केशे आहाय तुमी सगळीं तुमगे सावज भलायकी बी केशे आहा सजमत आमगे मोगा बाबुयणा सगळीं एकदम बरी आहाय गुड आहाय बॅटरी डावन जाल्या 25% आनी माशरान चार्जिंगा घालून येतलो रिटायर्ड जावन सुसेगाद जिवी सारतलो अशें सदांच मनात चिंत्तालो पूत म्हणूंक लागलो जाणटे पिराय गोंयांत तुमी एकटी लंडन म्हाका हुस्को जातलो मामीन धाडा बेगीनूच तुमी लंडन या सुनेच्याय काळजान मोग चड शिजतालो सुनानी पूत लंडन व्हराक सोदता आपले फायद्या म्हणून मनान मातूय दुबाव नासलोलो रिया डार्लिंग म्हाका लागून जायते पयात बेगीन बेगीन येवन विश कोत्ता हॅलो माय डार्लिंग सिल्विया बाय केशें आहा सावद भलायकी बी केशी आहा आनी रिया डार्लिंग बाय केशें आहा पात्रांव उंच पात्रांव आवय आमगे हें बी काबार जालें आतां मातशें रेस्ट मेळ्ळा आवय गे आवय नायलोनाचें लुगट रियान बाबड्यान काडलें गाय नायलोन तूं घालतकच खंय पावल्या ती दिसता साय माय पाय कशेन बोत्ता म्हणटा काय बरें दिसता बाय रियाक नायलोन नाजा विस्तीद मायकूय साडी जाय सायबा आज खंय पावला नेसप रियाची नेसप पयल्यार दुयेंसां दिसता दोतांची कोट्टी भर मासना पण नेसताय तूं मोडवें नेसल्यार वखद मारूंक जाय जल्ल्यांचें सायबा आयज खंय पावला नेसप रियाचें नेसप पयल्यार दुयेंसां दिसता दोतांची कोट्टी भर मासना पूण नेसताय तूं मोडवें नेसल्यार वखद मारूंक जाय जल्ल्यांचें मार बडी आमगे आगोस्त बाप मरे केसा सावज भलायकी बी केशी आहा एक ओस्तोरी मोजेशी धांवून आयली एका 25 रुपयांची गरज कर म्हणून लयली मोजी कूड हांव तुका दितां अशें ती सांगोंक लागली तुजी कूड म्हाका नाका समज हांव एक भाव तुजो घोव जोडटा वजारांनी एकूय पयसो घरांत दिना जोडलेली जोड सोऱ्याक खबर आसन कसलो फायदो ना आगोस्त बाब केसा तिगे केदो येता म्युजिकल शो हॅलो माय डार्लिंग स्वीट हार्ट सिल्विया बाये बेश्टे चॅटिंग करप गो ती कळ्ळें तुका हांवें मातशें बिजी आसलोलो म्हाका न्ही हितू हुशालकाय भोगता हेका लागून आमगेलो फ्रॅनी बाब फ्रॅनी रॉड्रिगीस काळजांतल्यान तुका चड आनी चड देव बरें करूं आनी तुमचे नदर घालूंक मुगे मोगा बाब भयणा हांव येयलां नोव्हेंबराचे सारको 27 तारखेर गोंया बादशा उजो म्हूण सारको हे पाट घातां फोदोळ ढुंवर बादशा म्हूण हाली खंयतो तियात्र वयतलो स्पेशल जेनिफर कारवालो लागून त्याक लागून स्पेशल जेनिफर
कारवालो लागून वयता हांव आनी मागीर दातारकेर बादशा म्हूण वचपाचें. शाहू आल्मेदा गेलो शिवा, शाहू गे आल्मेदा गे शिवा सा पावरफूल रे, आनी पावरफूल सिंगर लंडना येताय बरे बरे सारके चड सारको देखून कोण टिकेट काडनाय त्या टिकेट बिकेट काडून रेडी रावय कळटा का. तेगे सारकें उण रे हाका 3 केळी तो आपणागे बोडसांत पयशे म्हणून कोता कळटा का. तो अशें पयशे करपाक ना. शाहू आल्मेदा आमगेलो तो फकत आमगे कोंकणी माय भास सांबाळपा लागून तो कोत्ता कळटा का. गोंयकारां ताळी हाय ते बेश्टे 5 केळी कोताय तेंगे फकत ते पयशे करपाचे कळटा का. प्रोफेशनल एक्टर हाडल्यार दुसरे भाशेन ते बेश्टे एक्टर हाडटाय आनी मागीर 5 केळी म्हणटाय. पूण तेंका तियात्री हूंय दिताय, तियात्री इदेशे पयशे दिताय हे सगळ्यांगे बोडसां. आनी आमगे शाहू आल्मेदा आपणागे बोडसांत पयशे म्हूण कोंकणी माय मात सांबाळटा, बरे बरे एक्टरांक घाता आनी नेय भुरग्यांकूय वय चडपा. आनी कितू जाणां तेणी भाड्यान केन्ना आपणागे हे चिंतलो ना, प्रॉफिटा चिंतलो ना. दुसऱ्या भाड्या तो सदां वयर काडटा. आपणें म्युजीक दीन म्युजीक करपा तोच टायम वचना, तकली पेडा जाता सारकी. पूण तो बाबडो कितू जाणां दीन हें कोता देवान तेका सदांकाल खुशाल दवरूं आनी ते घरा बेजी सदांकाल बेसां घालूं. असो म्हणटाय तो भुरगो जायते त्रास काडून वाडलो तो कश्ट करून आपणा हातपांयची उब रावला. शाहू आल्मेदा आख्खो संवसार लोक वळखता शाहू आल्मेदा, तुमी जाणाय. पूण थोडे बाडे हाय ते आपणाक शाहूगे वळख जाल्या पुरो म्हणटाय, पूण हांव तेंका वळख कोन्न दिता. आनी थोडे हाय ते तेजें नांव पेडा करपा भोंवताय. शाहू नांव पेडा जाता, शाहू आख्खो संवसार लोक वळखता. शाहू म्हणलो कोण तो. कोणी म्हाका उडो फोन केलो, बाबा तूं कोणाक सपोर्ट कोता म्हूण लागलो. हाय म्हळें हांव सपोर्ट कोणाकूय सपोर्ट करप ना, हुंची पार्टी येवं झक मार कळटा का. आमकां कांय फायदो ना, आमकां आमगे पोटा हिंग येवपा आहा तें हेच्या पोटाले हुंयची पार्टी येयली आनी हुंचो सरकार घडलो. तुका आनी म्हाका फायदो जातलो वयले आमगे टायम वेस्ट वोटींग पेडार. कोण येवपा आहाय ते येताय मागीर गोंय चोरपा आहाय ते चोत्ताय. कितलो बरो मनशा तूं निवडायन हाड आमकां कोण फायदो ना. आमगे कसलीं काम करपा जावं पंचायतां जावं हुंय मामलादारां जावं हुंयचे कोडी आमकां आमगेलो पयशां देसपेस करपा आहा तो कोचचो पडटा कळटा का. ते आतां येताय बाबा पुता म्हूण कोण वयताय इगोजी वयताय कोण आनी हुंय वयताय. तांकां इगोजी इलेक्शना टायमार दिसती पडटाय कळटा तुमकां. इगोजी आहाय ते इलेक्शना टायमार मागीर इगोजी दिसती पडनाय तेका. आतां हितू तें दिसती पडनासलीं तें पल्लवी आनी म्हणटाय तें आतां इगोजी उडीक आशिल्लो. आनी तो दिगंबर कामत देवाक उलयता, देव क्लोज आहा म्हणटालो. आज देव क्लोज आसल्या आज त्या पाद्री कित्याक पावलो. तेगे मडगांव कितू चर्च आहाय मरे, ग्रेस चर्च आहा, होली स्पिरीट आहा, जायत्यो चर्ची आहाय. त्यो चर्चीन हितू पयस कित्याक पावलो. फकत तुमकां हें जाय आपणागे बोडस भरपाचें. तुजो एक पांय फोंडा आहा मरे, तूं मोन्ना देगे तें कोल मरे बाबा केदो उसडोता तो सांगो जायना. सुसेगाद पांयाचे पांय दोन हा रे की जडलो आहा तें लोकां फोटोईन नागोईन गोंय इकून हायलो आहा तें. सुसेगाद पांयार पांय दोन राव. तूं हितू बरें कोता जाल्यार मुती दोंगराको ती वयली मनीस हाण बोल्लो आहाय मरे, त्याची पयली काडी मरे. गोंय आख्खें काबार केलें मरे तें. आनी तूं हुंयची गोंयची बरेंपण कोतलो. मुती दोंगरार ती सगळें हाण बोल्लो आहाय मरे, गोंय तुवें काबार केलो मरे. आनी तूं हुंयची गोंयची बरेंपण कोतलो. गाडयान भोवन 10,000 20,000 50,000 गांठी गोंय हाण भरल्याय मरे तुमी. आनी तांकां रेशन कार्ड कोन्न दिल्याय मरे तुमी. आनी आमगे रेशन कार्ड कोता जाल्यार आमकां कितू हें जाय पडटाय डॉक्युमेंट, लायनी लागोचें पडटा. आनी तेंगे रात्यां भितर जाता मरे रेशन कार्डां. कोणागे भाड्यान रावताय तिंगा जालें रेशन कार्ड. गोंयकारांक गोंयची प्रॉपर्टी घेता जाल्यार कितू त्रास. आनी दुसरें म्हळ्यार आमगेले प्रॉपर्टी घर काडटो जाल्यार आमकां कितू त्रास. पूण तुमगे इल्लीगल रोखडी जाताय. आमी मरे चूक कोताय गोंयकार. कित्याक आमी गोंयकार न्ही एकमेकाचेर विस्वास दवरनाय, झगडो मेले आमी. देखून ते आमचो फायदो काटाय. गोंय काबार करून उडयलें तुमी. आनी म्हाका सारकी गोंयची येयल्या. कोणाकूय वोट करप ना. सगळ्यां संडीपाचे हात येताय ते सगळे बोवाळ घाताय. कोण मादया वयर काडटा, कोण आनी गोंय सायबा हेरिटेज आनी हेंचें मागीर खबर आसना तुमची. गुडां भितर आतां एसेंब्ली इलेक्शन जालें तेन्नाय गोंयचें बोवाळ घाताले.
त्या उपरांत मागीर एकलोय भायर सरना की तूं घरी बाय घर मळी एकलोय भायर सरना आनी आतां येताय तुम बोवाळ घालपा बेश्टे जाल्यार तुमी म्हाका सांगा केसो फायदो तुमकां मंग्या जाल्यार म्हाका हिंग पोट पाहंदे बुच्चें पडटलें तुमचें ना आनी गोंयांत रावन फायदोय ना दीस रात तुमी आमचे दोळे फोटाय कोण लंडन गेले तेंचे दोळे फोटाय कोण अमेरिका गेले तेंचे फोटाय कोण हें रायट ना म्हणटाय तें रायट ना म्हणटाय तुमी तांकां पूण तेंगे माय पाय बाबडी गोंय आहाय तेंको बाबड्यांको पुर्चुगीज पासपोर्ट आसत पूण तेंगे माय पाय तुमी वोट कोताय न्हू जाल्यार तुमी म्हणटाय तें लंडना रायट ना हें ना तेंका लागना पूण तेंगे माय पाय वोट कोताय मग तुमकां तेंगे माय पायगे वोट कित्याक घेताय तुमी त्या तुमकां दडदिऱ्यां लागोन गेले जर तर तुमी दडदिऱ्यान तर तेंका गोंय लंडन गेले तेंकां काम दिल्लीं बेनिफीट दिल्लें जाल्यार ते लंडन पावताले तुमी चोरान सगळे गोंय काबार केलें मरे वो दाबोली एअरपोर्ट पासून बंद कोताय मरे तुमी आतां इलेक्शनाक लागोन दवरला इलेक्शन जालें म्हणटकीर तो दाबोली एअरपोर्ट बंद जातलो तुमी त्या लोकां पिश्यां काडपा ते सोडायन दवरलो आहा गोंयचे आमगेले हे सायडीन सगळे बिजनस काबार येशी आमगे सगळे बिजनस काबार जाताले ट्युरिस्ट ब्युरिस्ट काणकोण पालोलें कोलवा बेतालबाती वयताले ते काबार सगळे आतां सगळे ते सायडीन येतले आनी तुमी गोंयकारां खबर पासून ना हे आतां बेश्टे फळे कोताय देवस्पणां होटेली तेंका चुयाय दिगांबर आयकूंक जाता हांव तूं रोगतांतल्या सारको हिंदू पूण तूं खूद तिगे देवाचे विस्वास दवरना तुका दुसरो धर्म हांव ना म्हणा सगल्या धर्मा रेस्पेक्ट हांवूय कोता पूण आपणागे धर्म सोड थिंग नाल्ल पूण सगलें कोण तेजे विस्वास नासतना तूं 10 जाण देवा सोदूं भोंवता देवा मांदिता तो एकू मानपा जावो आनी देवा खरें मांदिता जाल्यार इलेक्शनां काबार जायन जाय तो ती मेळटा तेदो मानपा जाय पूण तुमी इलेक्शना टायमारी येताय क्रिस्तांवांगे वोट हाडच्या मंग्या जाल्यार हांव सगल्या धर्मा मानिता सगल्या धर्मांक रिस्पेक्ट कोता जाय हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे कित्याक म्हाका देवान म्हगे आवयच्या कुसब्यांतल्यान धाडटा म्हजे इश्टेम मान धाडूना बाबा तूं क्रिस्तांव बाबा तूं हिंदू हो तो म्हण आमी रिलीजनाचे आमी फॉलो कोताय पूण म्हगे रोगतांतल्यान फकत एकूच देव पूण आमगे मनशांगे मानप डिफरंट डिफरंट देव देव आज दिसा कोणें चयलो ना ओडग आसता रे फाल्यां दिसा पोस्टींग जाताली जेजू गेले कोण मनशानूय जेजू हुंचकोडी सिटीयेंस येता आनी सगळें रग तेस लायलें टोमेटो सॉस लायलो आहा आनी तेगे हें जाता आनी कोण पांय पोटान कितें ते अनबावार्थी अंधभक्त म्हणटाय ते जेजू केन्ना तुमी चयला हुंयच्या बायबलाची जावं हुंयचे कोणी सिटी हिंगा थिंगा गेला आनी तूं मान्नाडे आहाय ते शेअर कोताय वायरल कोताय आवय जेजू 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 तेश कोन्न भोंवलोलो जेजू सिटीन येयलोलो एकू विडियो दाखय म्हाका एकू हें दाखय पूण तुमी वायरल कोन्न देवा वकमान कोताय तेसोले निग्लेक्ट करपा जाय तेसो हेजे कमेंट करपा शिरीपणा ओडग आसता रे म्हगे मोगा भाव भयणान हीच ही मालदिसां पटाय ती हे भाशेन पटाय आनी हांव सतलय जाल्यानी थोड्यां राग येता पूण हांव कायद्यान कोता कितें कोता न्ही तें कायद्याचें कोता प्रुफाचें कोता आनी हांवें फेसबूक ओके तूं चेंज केलें पूण म्हगे मोगा भाव भयणां म्हाका सोडिनाय एक हांवें फोटो दिवंक गायले जाल्यार हिस्टोरीचेर की तूं लायक्स 400 500 म्हळ्यार तुमकां बाड्या म्हगे मोगा भाव भयणां थँक्यू दिवंक म्हणून पावना कित्याक तुमी जाणाय हांव बिजी आसलोलो पूण म्हाका मागीर एश करून थँक्यू म्हणचें पडटा काळजांतल्यान तुमकां चडान चड देव बरें कर तुमकां आय लव यू तुमकां तुमी सगलीं म्हगेलीं मोगा भाव भयणां तुमी सगलीं म्हगे काळज आहाय भले हांव रुजाल नाग्यान झुजेगे चड जायत पूण तुमगे भाव तुमगे पूत हांव मोगा भाव भयणां कित्याक आम ह्या संवसारान सगलें कोताय दुडू गिरेस्काय भांगार बोंगले सगळे घेताय पूण हें फोकाण हें सगलें आमी हिंग सोण वयताय कोण दुडू गिरेस्काय घेवन वचपाना सगळे हिंगा सोण वयतालो मोगा भाव भयणां आग हायंदी म्हणटाय ती खबर जातली देखून संवसारान आसतना मनशाक बरें उतर घेयाय बरें रेस्पेद मान दियाय सदां दुसरे आदार कोराय आनी थोडे आदार दिताय आनी थोडे आदार घेताय ते मनीसूय बेईमान जाताय दुडवांचो संवसार काबार जाल्लो आहा देव चड जाले आनी देवस्पण उणी जालो आहा वयत थिंगसां पुरीस वयत थिंगसां आनी कितें कितें पूण काळजांतल्यान देवा कोण मानना देवा यूज कोता आपणा जाय तेत न्हय केन्ना चयलां एक चेडूं आनी चेडो मोगान पडटा
जाल्यार देवाच्यान ह्या पुरसाची हात दवरया, त्या पुरसाची जुरामेन दिया, हेजे जुरामेन दिया. देव सवाय पळो तुमकां जुरामेन दिवपाक कितें बायबलाची हात हेजी हात दवरपाक. तुमगे भुरग्याची तुमगे माय पायची हात दवरीत तुमी जाणाय ताका सजा मेळटा म्हूण. देवाची हात दवरल्यार देव तुमकां सजा दिवपाना, कित्याक देव आमगेलो दयाळ काळजाचो. देखून देवाची हात धरपाक सोंप जालो हा, देवा नांव घेवप सोंप जालो हा. पूण आपणा भुरग्यांची माय पायची कोण जुरामेन दिवपाना. सारको स्वता आसल्यारय जुरामेनतलो, बेस्ट जुरामेन दिवपाना. थोडी भुरगीं काटाय चेडवा लागून, कोणाय व्हंकले लागून, कोणाय बायली लागून फोटिंगपणां जुरामेन दिताय. वो थोडे पीस जाताय, थोडे जीव दिताय. तुमकां कितें दिसता चेडवा लागून जीव दिलो, ते चेडूय आपणा लागून जीव दिता काय म्हूण. जीव तुकून जाता आनी तिगे मायक पायक पूत उणो जाता. त्या चेडवा आनी जाय मेळटाय, पूण तिगे मायक पायक उणो जाता. तिगे मायन पाड्यान तुका 9 म्हयने आपणाक कुसब्या सांबाळला. फामिली पासत जिये, तुजी पासत जिये नाका. दुसऱ्या चेडवाक कुडी आशा लागून कोण जिये नाका. सदांकाळ जिये दुसऱ्या पासत, दुसऱ्या बरेपण कोण जिये, तेन्ना वालोर आसता. तूं कितें समजता चेडवा लागून मायन कितें म्हळें गोळ गेलो मेलो, फाल्यां दिसा कोण गोळ घेवन मेला, गोळ लागून आमू लायटी शॉक घेवन मेला. ह्या मनशां म्हणटाय ते तुमी रेस्ट इन पीस घालपून तांकां निग्लेक्ट करपाचें. ताका म्हणटा ब्लेसींग दिवप ना तुमी, तांकां सोडून दिवपाचें. कित्याक तुमगे ब्लेसींग पासून दिले जायत्यो RIP, रेस्ट इन पीस आनी घायले जायते हार्ट विल सिंपथी फॅमिली घायले जायत्यो. तें देवा देखून मानना, तो डायरेक्ट देंवसरा बोलयता. ओडग आसता रे, कित्याक तो खूद आपणागे जीव देंवसरा हातीन दिता. कोणा मनशा रायट ना आपणागे जीव देंवसरा हातीन घायलेलो. त्या मनशा माती लागना ना म्हूण देव स्वर्गा राजा घेयना. असो मनीस कोण जीव दिताय न्हू ताका निग्लेक्ट करपाचें, कोणें शेरबास करप न्ही, झक मारे म्हणपाचें. ओडग आसता रे. तेन्ना संवसार आमगेलो चेंज जातलो आनी देवागेलो आशिर्वादूय पडटलो. ओडग आसता रे मोगा भाव भयणांदो. आय लव यू तुमकां काळजा. आनी जायते गोंया बाबडे ल्हान ल्हान भुरगीं एक्सिडंट जायन मेले. काळजा दूख भोगता म्हण आमी कोतले कितें, आमच्यान कितें करता, आमी देव काय न्हू तांकां सालवार करपाक. पूण एक मनशागे टायम आसता. आमगे गांवचो एकलो बरो सारको भुरगो, तो बाबडे पयर हाल दिसान तो बाबडे बुलेटीचेर कितें एक्सिडंट जायन तो बाबडे गेलो. माय पायगे एकलो पूत आनी एकदम भांगार मनीस तो, आनी तो भुरगोय सारको ल्हान. तेगे बाबडे टायम आसलेलो. पण आमी कोतले कितें, आमच्यान कांयच करूं जायना. जें पळय देवान निर्मिलो आहा न्ही तेंच फाव जाता. आनी आमी देखून संवसारान चड तेंप रावपाना. आमी देखून मरतले केन्ना तरी, आमचेर मरण येतलें. पूण देव आपयत तेदो वचपा जाय. खूद आपणागे जीव देंवसरा हातीन घालप ना. थोडे कितले बरी भास आसल्या, बरी भाश चलोन वयताय, बरी भाश आपणे कायद्याचे मोटरसायकल भास चलयल्या, तुजे भलतो कोण तरी आनी मारता. देखून आमी सुसेगाद चलोवपा जाय. जे कोण भायर आहाय ते जावं लंडन बोटीर खूंय आहाय, गोंया येताय मुद्दासा 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या, आपणा पासत चिंत नाकाय. आपणागे मामी पासत, भाव भयणाचे वो बायल भुरगीं आहाय तेंचे पासत चिंत्याय. हायल तुमकां कितें जालें, एक्सिडंट जालो, पांय मोडलो, मेले बी जाल्यार तुमगे बायल भुरगीं वो मायक पायक कोण पुसतलो. चिंत्याय, सुसेगाद वसाय. आनी भायर सावन येयले हुंयसा 1-3-4 दीस घरां रावाय. घरां रावाय सारको शांतीकाय घे, त्या उपरांत भायर सराय. दूख भोगता काळजा जायती जाणटू, दूख भोगता. दिसान दीस 4-5 एक्सिडंट जायत आहाय सारके. आमी फकत मिडियाचेर हेजेर बोवाळ घातले, पूण आमी बोवाळ घाल पुरां जास्टीस हें तें मेळटलें, पूण मायक पायक पूत मेळटलो, बायली घोव मेळटलो, भुरग्यां पाय मेळटलो ना. थोडे दीस ते 1 म्हयनो 2 म्हयने चिंत्याय मोगा भाव भयणांदो. आनी हुंय म्हगे उतरांचेर उलोवपाक चूक दिसत तुमकां जाल्यार सॉरी म्हणटा तुमकां. म्हाका तुमचो हुस्को जाता. तुमचे पासत कित्याक मागता हांव, म्हजे पासत मागना. तुमचे पासत कित्याक मागता हांव. जेन्ना तुमचे पासत मागता त्या दोणा तुमगे बेसांव म्हाकाय मेळटा. आनी जो खूद आपणाचे पासत आपणाकू मागता न्ही त्या दोणा तें ताका बेसांव मेळना. आयज पासांव जीत कितें आहा, कोरोना जालो मनशां बोली हांव उबो आसलो मास्क घायनासतना,
कितू जावन बेश्टे मास घान पासून मेले पण हांव कित्याक मेल ना कित्याक म्हाका मुगे मोगा बाबड्यान आख्खे संवसार लोकांक गेलो तुमगेलो आशिर्वाद आनी ब्लेसींग मेळ्ळो हा आनी देव मुजे मरण जाणा कारण देव म्हाका दवरता जो मनीस वायट करता ताजे निशेध मारपाक आनी बरो रस्तो दाखोवपाक आनी तुमी मुगे मोगा बाबड्यां सगलीं म्हाका सपोर्ट कोताय तुमगे आशिर्वादानू आयज हांव हा आयज मुगे मामी मेली मुगे डॅडी मेलो केदो हें जायन वचपा मरण वचपाचो पूण मेलो ना ना म्हण टेंशन ना कितें जालो ना कारण तुमगे बेसांव मुजी हा आनी तुमगे आशिर्वाद आहा काळजान या तुमकां चड देव बरें कर तुमकां आनी मुगे बॅटरी सारकी काबार जाल्या 7% कितें आहा खंयच्या टायमार बंद पडोंक शकता मागीर हांव एक घातलो आनी हालीं हांव तियात्रा वयतलो जेनिफर कार्वालो येता ते स्पेशल तेका लागून वयता हांव हें मेळनासलो म्हाका हॉलिडे मेळनासली पूण तेका लागून स्पेशली केलें भांगार मनीस तें जेनिफर मुगे बरें वर्सां तूं फ्रेंड तें आनी तेका तियात्रा लायकूच नासलोलें पूण खंयच सायडीक केश करून तें तियात्रा भितर पावलें तें म्हाका कळना देवानू तेका विंचून काडलें आनी आमगे जाय जाय तियात्रीस सोंपले बरें तियात्रीस आनी तियात्रां सोंपेपणी कोण भितर सरोंक सोदना पूण केश करून एसो भुरग्यां पळय देव विंचून काण तियात्रान भितर धाडटा आनी तेका आमी सदांकाल सपोर्ट करपा जाय आयज ते फ्रेडी गेले चेडूचोय फ्रेडी गे चेडूं वालोर तेका रियली लंडन शारांत तेका एवॉर्ड मेळ्ळा हेगे हेका ड्रेसिंगा हेका लागून आनी बरें कांतोरीसूय ती बरें कांतोरीसूय सल्यूट मात तेका काळजांतल्यान आनी तेसोय आमगेलो ऑल्वीन आमगेलो गोंयचो कॉमिडियन तेणें कोरोना टायमार पयलीं म्हणटाय ते शो तेणें आश्रमांनी दाखयले वालोर तेका बरें तियात्रिसांक दाखोवपा जावं न्हय पूण ऑल्विनान दाखयले जाय जाणां फ्री दाखयले तेणें कितू जाण ती अनाथ आश्रमां ती आलबेरी बी आहाय थिंगा कितू जाण हुशाल जाले मागीर म्हणटा जाय जाणांन काळें पूण तेंका दोळ ना पूण वालोर म्हणटाय तो ऑल्विना रियली कॉमिडियन ऑल्वीन सगळे वळखताय क्लास ऑल्विनू क्लास तो चड चालू आनी तेणें आज बसून केन्ना खंयच्या तियात्रां बी नाचपाक खंय डिमांड केलो ना म्हाका इतू पयशे दी तितू पयशे दी आपूण हें कोता ना तो बाबडो आपणाक गेलो कोंकानी मोग आहा तेका लागून तो सदांकाल सगळ्यां येता म्हणटा पूण तो 10-12 तेश करून तियात्र घेयना तो फकत आपूण पावतो जाल्यारूय ते घेता पूण थोडे बेजार जाताय तेगे तियात्रां नाचता मुगे तियात्रां नाचना दोळे फोटाय पूण तो बाळ तेश कोन्ना तो आपणाक तियात्र जातले जाल्यार घेता थोडे कितें कोताय फोटो दुसऱ्या गेलो घाताय आनी तिकेट पळयताय आनी मागीर कितें काय म्हळ्यार तेका विजा मेळो ना हें मेळो ना तें मेळो ना कोताय लोकांगे पयशे खाताय कळ्ळें तुमकां थोडे कोताय तेश करून आयज तुमगे विजा पयल्यो सगल्यो पास जातरी तुम तियात्राचे पोस्टर छापून तिकेट पळोवपा जाय तुम कितें काय म्हळ्यार पयलीं कोण कोणाक बरें एक्टरांक घाताय लोकांक दाखयताय लोक मागीर ते तियात्रा पोस्टराचेर तिगेलो उमके एक्टर आहाय म्हूण तिकेट काडटा नाजाल्यार कोणा जाय ते तुमगे तियात्र एक्टरांचो लोक तियात्रा वयता न्हू आनी तुमी कितें काय म्हळ्यार तियात्रा तिकेट खपल म्हणटरी मागीर तेका विजा मेळो ना हें जालो ना तें जालो ना हें कोताय तुम लोकांगे पयशे परतूनताय वदान पयशे दिवपा जाय हें फ्रॉड तुमी चिटींग कोताय हे पयशे तुमकां बऱ्या पडटाय मागीर हें हाराम जायना तें तशें देव सदांकाल बरें उतर घे फ्रॅनी रायसी बा मास्कारेणेस काळजांतल्यान तुका चड आनी चड देव बरें करूं तूं एक भांगार मनीस आनी तूं बरें एडवायस दी तूं आनी बरो जाय जाणा आदार कोता हेल्प कोता तुजे असो भुरगो ही आमगे गोंयच्या गांवां आसो म्हळ्यार बरें आनी जाय जाणा तुवें बावड्यान हेल्प केलें म्हाकाय जायतो केलो आहा रे म्हळ्यार तें मागीर एक दिसा हांव सांगतलो खंयचो दां तुवें म्हाका हेल्प केला आनी कितें करून तो आनी कितें करून देवान तुका म्हजे बले धाडटो काळजांतल्यान तुका सल्यूट आनी देवागे सदांकाल तुजे बेसांव वचोन तुगे गोरेब्याचेरी लईस बाबा 007 010 मुगे बॅटरी काबार रे बाबा आतां वयता काळजांतल्यान देव बरें कर तुमकां जाय उलयलें आनी टेंशन जाताय ते जाणा मरे एक वाट येता हांव पूण तुमी मुगे मोगा बाबयणा म्हजे राग धरनाय जाणाय तुमी हांव जाणा आनी मुगे आज बसा व्हिडियो हेजी आहाय
युट्यूबाची आहाय आमी गोंयकार फायट फॉर रायट तेजे आनी कोणें सबस्क्रायब केलो ना जाल्यार तुमगे चॅनल मातशें सबस्क्रायब कराय आमी गोंयकार फायट फॉर रायट आनी तुमगेलो मोग दाखोयाय म्हाका आनी तुमगेलो आशिर्वाद दियाय म्हज्या चॅनला नांव तुमकां सांगता आनी एक फावटी आमी गोंयकार फायट फॉर रायट जाय जाणांनी केलो हाय सबस्क्रायब आनी तरी पूण आनी उरल्याय जाल्यार म्हाका तुमगे आदार दियाय आनी तेजी आहाय म्हगे व्हिडिओ कित्याक हाल्या मेल पासून जालो जाल्यार भिरांना मिनीन मेलो तेच जायना मिनांगे व्हिडिओ हाय थिंगा आनी आज पासून आमगेलो फ्रॅनी रॉयसी रॉड्रिगीस बाबा तूं सदांकाल कामां सायन म्हगे व्हिडिओ बी चोयता काळजांतल्यान चड देव बरें आनी जाय जाणूय हाय जाय जाय रियली काळजांतल्यान आनी आमगे बॅलन्साय बाई गोंया गेलो येयलें गो तेंय बाळे हाजी बसा उजा हें कोता उडगास कोता जावं आमगेलें सिल्विया जाय जाय आगुस्त चल तुमी तेंचे आनी नांव सांगवाक गेलें जाल्यार ती काबार जावपा नाय मोगा भाव भयणांचो आनी हांव हितू हुशाल आसता फकत तुम म्हगे मोगा भाव भयणां लागोन तुमकां काळजांतल्यान मान बागयता केन्नाय आयजूनय केन्ना अशें करून पयलीं पासून केन्ना तोंडांतलें एक स्लीप जायना कितें वायट तुमकां तर हांवें उलयलो हा जाल्यार तुमी म्हाका फॉरगीव कोतले म्हूण हांव सजमतां कित्याक राग येता न्ही त्या दोन हांव टाक्क तोंडार उलयतां वयतां तोंडार उलयता आनी वयता हांव त्या मनाक घेवन रावना बाबा मनाक घेवन रावताय ते मनीस डेंजर हाडल्यानूच घात घेताय पूण हांव येना हांव मनीस तेसो म्हगे मोगा बाबड्यान तुमकां न्ही हांव म्हगे मायक पासून अशें करून हें कोता रे हांव तोंडार उलयलो गेलो हिंग कामाचे पासून राग येयलो उलयलो गेलो तें हांव घेवन रावना रियली काळजांतल्यान तुमकां हांव मान बागयता आज हो म्हाका हितू वयर दवरलो तो म्हगे मोगा बाबयणा फकत तुमी दवरलो म्हाका जरी तर तुमी म्हगे व्हिडिओ लायक शेअर कॉमेंटां लायव्हाची येवनाय जाल्यार हांव खूंय आसपा न्ही हांव तुमच्या पांयांको आसपाचो मोगा बाबयणां रियली हांव तुमच्या पांयांको आसपाचो आज ह्या उंचले पांवड्यार दवरपा तुमी म्हगे मोगा भाव भयणां तेका लागून हांव सदांकाल तुमकां उंच कित्याक दवरतां पूण थोडे म्हाका फोन कोत्ताय बाबा तूं हिरो सेलेब्रिटी बादशाह आख्ख्या संवसारा आहा आमी कांय न्हू तुजे बोली पूण ना हांव आख्ख्या संवसाराक तुमी म्हाका दवरला तुमी म्हाका मांडून घेयला आनी तुमी म्हाका वायरल केला तुमी सेलेब्रिटी केला जाल्यार तुमी म्हगेली सगल्यांकूच्या हिरो म्हणटाय ती तुमी हांव कांयच न्ही तुमी नाय जाल्यार हांव ना एक बऱ्यांत बरो तियात्र पासून काडो कितले कॉमेडी कितले पॉलिटिकल कांतर पासून काय जाल्यार त्या तियात्रिसां आनी डायरेक्टरा जावं कांतोरिसां वालोर ना जरी तर तुमी म्हगे मोगा भाव भयण्या ऑडियन्स तुमी जरी तर चोयनाय जाल्यार त्या तियात्राक ओड कितें एक दोग जावं तीग जावं चोयता जाल्यार तुमकां वालोर म्हगे मोगा भाव भयणां कित्याक तुमी आपणागेले कोश्टांचे धूड म्हूण येयन तो तियात्र पळोवन त्या तियात्र तुमी वायरल कोताय आज जितले पळय गोंया खूंय तियात्रीस आहाय ते एक कंट्री ते कंट्री कित्याक लागून पावताय कित्याक तुमी म्हगे मोगा भाव भयण आख्ख्या संवसारा हाय ती तियात्रीस पोण आनी कोंकणी माय भाशा सांबाळपा त्या भुरग्यांक तुमी विजा मारून तुमी वत्ताय नाजाल्यार ती एक गांव चोवपा पावपा न्ही हांव आनी तूं पावपाचें कित्याक आमकां काम करपा येताय पूण ती पावपा न्ही तेणी सदांकाल आपूण व्हडलो आपूण सिंगर म्हणूं जायना आपूण डायरेक्टर म्हणूं जायना तुमकां वालोर आहा देव काळजांतल्यान मान बागयता आनी आमगे शाहू आल्मेदा तेंच म्हणटा शाहू आल्मेदा गेले एकदम उलोवप बरें लागत म्हाका ते गेले आनी तेगे बायले गेले तो सदां म्हणटा खुंयचे कितले बरें तियात्र पासून हाडले आमकां वालोर ना बाबा आपूण येदोळ म्युजिशियन आपणा वालोर ना पूण लोकां जो पळ कोण येवन तिकेट काण पळ कदेलेचे बसून आमगे तियात्र 3 वरां चोयता न्ही त्या लोकांक वालोर दिवपा जाय म्हूण जर तर ती चोयनाय आमी गांवांत तियात्र जावं कितें म्युजिकल शो करूंक पावनाय पूण थोडे मनीस दुडवां आशे कोताय दुडवांचे पयशे आशे कळ्ळें तुमकां बरे बरे सिंगर हाडटाय बरे बरे फोटो घालताय तिकेट पळयताय 5 केडी 10 केडी पूण ते चिंत नाय थोड्यांको बाड्या तिकेट काडपा पयशे आसनाय तिकेट काडले देखून जाल्यार तांकां ओन तेंको गाडी आसना तांकां ते तिकेटीचे आनी धोबरादान पडटाय ओडेस केडी वचपा ओडेस केडीच्या म्हळ्यार ती तिकेट तांकां 10 केडी पडटा पूण कोण कोणाचे फोटो घाताय थिंगा बरे बरे एक्टरांचे आनी तिकेट विकताय 5 केडी न्हू आनी मागीर कितें काय म्हळ्यार ताका विजा मेळना हें मेळना
कोताय आनी पुत्तून हांकां पोस्टर छापताय कोण कोणाक हिंगा इगोजी कांतर मुटाय तें काडटाय घाताय आनी त्याच पयशांची तियात्र दाखयताय तेदो तुमी तेंगेले वोद्दान पयशे पुत्तून दिवपा जाय तुम तिगेले विजा टिकेट सगळें रेडी जातरी ते पोस्टर छापपा जाय तेदो वालोर आसता म्हळ्यार तुमी लोकांक नागयताय फटयताय पूण तुमकां कितें दिसता एक 2 केडी 3 केडी हायले म्हूण तुमकां गिरेस्त जातले पूण तितूंतल्यान तुमचे शिरा पयताय अवडीक आसता रे तेसो केन्ना कोनाकाय काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी आय लव यू म्हणटा तुमकां काळजांतल्यान चड आनी चड देव बरें करूं आनी कोणूय हिंग कुयट शारां हाय ती माया 10 तारखेर म्युजिकल शो चुकयनाकाय शाहू आल्मेदा गेलो पावरफूल आनी बऱ्यांतले बरे सिंगर रेडी रावाय टिकेट काण मागीर तुमकां टिकेट बिकेट मेळची न्हय कळ्ळें तुमकां काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच आनी आय लव यू देव बरी रात दिवं तुमकां सगल्यांक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस थँक्यू गुड नायट